पोजिशनाक दिसता की आतां इतली लोक कल्याणाची लोकांक बरें जावपाचें समाजाच्या दृश्टिकोनांतल्यान सीएम जेन्ना उलयतलो तेन्ना त्या बिलाचो अर्थ समजतलो. गोंदळ घालपाचो फाटल्यान उद्देश इतकोच की बीजेपीक दुसऱ्या इलेक्शनान भितर खूब बऱ्या प्रमाणान लोकमत तयार जाता आनी बीजेपीचे हे लोककल्याणकारी योजना आनी प्रत्येकाक घर मेळपाक जाय हे बेनिफिशरीज संपूर्ण गोंय जाता. तांकां कितें तरी दुसरो मुद्दो हाडून ताजेर वेगळ्या पद्दतीन ते मांडपाचें आसा म्हणून आमी ताजेर पळयत ना. हे सरकार आसा तें लोकांचें म्हणजे सबका साथ सबका विकास सबका प्रयास सबका विश्वास ह्या हाचेर चलता. तेंच्यांनी प्रोटेस्ट बिटेस्ट केला ते सारकें दिसता तुमकां? ना बरोबर न्ही. आमी सारकें दिसता जर जाय जाल्यार आमी बील हाडलां तें लोकांच्या खातीर हाडलें आसा. ते कितें करता तें ऑपोजिशनाचें काम तशें आसा की आपलें ऑपोजिशन कितलें कडक आसा आनी हे लोकांच्या भितर म्हणजे वेगळे तरेचे संदेश पावोवपाक ते पळयतात. ते सफल जावचे ना. सर तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितको फायदो जातलो लोकांक? आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तर पळय आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी रुरल आसा मागास आसा थंय केन्नाच TCP एक्टान केल्ली काम म्हणजे घरां बिरां हीं आसात ती 5% पसून सगळे कायदेशीर केल्ली नासतलें. स्वताचे प्रॉपर्टी आसल्यार स्वताच्या प्रॉपर्टीन सरकाराची प्रॉपर्टी आसा सरकाराच्या प्रॉपर्टीन फॉरेस्टाची आसा फॉरेस्टाच्या प्रॉपर्टीन कॉमनदादीची आसा कॉमनदादीच्या. म्हज्या मतदारसंघान 2% पसून भायले लोक येवन रावलेले ना. सो म्हज्या मतदारसंघान जे आसात ते आमचे नीज गोंयकार आसात तेच खंयचे तरी स्वताची जमीन नासतना कोणाच्या तरी जमनीर रावलेले आसात. तांकां हो मोठो दिलासो आसा. आजचो शेवटचो दीस एसेंब्लीचो हे ओवरऑल तुमी जे 14 डेज आनी 15 डेज आयचो हेजेर कशें पळयता तुमी? म्हाका दिसता की आमी ह्या 5 वर्सां मदली की ह्या 3 वर्सां मदीं सगळ्यांत सक्सेसफूल आनीक लोकांच्या दृश्टिकोनांतल्यान जनतेच्या दृश्टिकोनांतल्यान सरकाराचे जे निर्णय आसात अत्यंत प्रभावीपणान जर ते राबयले जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या पूर्ण कारकिर्दीन भितर हे 15 दीस हे जे विधानसभेचें अधिवेशन आसा तें फ्रुटफूल आसा जनतेच्या दृश्टिकोनांतल्यान. हांव खंयच्याय राजकीय पक्षाच्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणना. जनतेच्या दृश्टिकोनांतल्यान ज्या जनतेच्यो अपेक्षा आसतले जनतेचे हें आसतलें म्हणजे मागणे आसतल्यो त्यो पुर्तता व्हरपाचें हें आसा. म्हणजे लोकांच्या कल्पनेक पसून नासतना तांकां येदे व्हडले बेनिफिट्स मेळिल्ले आसात. सर आनीक स्पेक्युलेशन आसलें तुमकां स्पीकर करता म्हणून हाजेर तुमी कशें पळयता? म्हाका खबर ना कोणा स्पीकर आय डोंट वॉन्ट टू कॉमेंट ऑन दीस. कशें आसा तें पळयता. हांव म्हजी दिल्ली कामां वेवस्थीत करता. थँक्यू सर.